पयले सातोळें ब्रिस्तार एब्रामाक बरयल्ली चिटी वेल्या वाचप. बाबा भयणीनो, पवित्र आत्मो अशें म्हणटा, आज तरी ताचो ताळो तुमी आयकतात. अरण्यान तुमच्या पुर्वजांनी केल्ले तशी तुमची काळजां दारूण करूं नाकान. तेन्ना म्हजी कर्तृत्वां देखल्यात आसतना ताणी म्हजी परिक्षा करून घेतली. 40 वर्सां हे पोरजेचो म्हाका कांटाळो आयलो. ह्या पासत हे संस्थेचो म्हाका राग आयलो आनी हांवें म्हटलें तांची काळजां सदांच वांकडी वाट धरतात. म्हज्यो वाटो ती शिकूंक नात. म्हज्या रागाच्या वेळार असोपोत हांवें घेतली. म्हजें समाधान भोगूंक ती केदीच पावची ना. बाबा भयणीनो, ओन बावाटपणाचे नश्ट काळी जिव्या देवा सुरशिली आमकां पयस करता. तर तुमचे भितर असल्या काळजाचो कोणूच आसना जावंक सुत्रायेन भोवात. पत्ते जाल्यार तुमचे भितरलो कोणूच पातकांक भुलून दारूण जायना जावं. आयज म्हणलां ते चलत. पर्यंत तुमी एकामेकाक दिसान दीस धीर दिवंक जाय. कित्याक सुरवातेक आमकां विश्वासीपण आसलें तें आमी निमाणे घडये पर्यंत थीरपणी सांबाळ्ळें जाल्यार क्रिस्ताचे भागेली आमी जातल्या. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, आयज तरी तांचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारूण करूं नाकांत. सोरपूट पडुया ताचे मुखार आमचो एकलोच देव तो. आमी सगळीं ताची पोरजा चोरवाक वेल्ल्यो शेळयो. ताचो ताळो आयच्या दिसा आमच्या कानार पडटा. चितान आयकूंक काळजान दवरूंक सगळीं आयती रावया. जबाब, आयज तरी तांचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारूण करूं नाकात. मेरीबाग आनी अरण्यान मासाक केल्लें तशें तुमची काळजां फातरावरी दारूण करूं नाकात. तुमच्या पुर्वजांनी तेन्ना म्हज्यो करुण्यो देखल्यो तरी गर्वी मनान सगळीं म्हजेर कल्पून गेलीं. जबाब, आज तरी तांचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारूण करूं नाकात. 40 वर्सां म्हजे पुर्जेन म्हाका कांटाळ आयलो. काळजान म्हाका सांडून गेली. म्हज्यो वाटो सांडल्यो. तेन्ना रागा जाळान हांवें असो सोपूत घेतलो, हो लोक केदीच पावचो ना म्हजी शांती भोगूं. जबाब, आयज तरी तांचो ताळो तुमी आयकात, तुमची काळजां दारूण करूं नाकात. सर्वेस्पराक जोय जोय. जेजू स्वर्गा राज्याचें शुभवर्तमान प्रगटतालो आनी सगळ्या जिन्साचो पिडा रोग बरो करतालो. सर्वेस्पराक जोय. मार्कू प्रमाणें जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. एक कोडकार जेजू चडशे उपकार मागूंक आयलो आनी दिमी घालून ताणें म्हणलें, तुका कशी आसा जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. ताचे चुरचुरे धरून जेजून आपलो हात विस्तारलो आनी तो ताका लावन म्हणलें, ओय म्हाका खुशी आसा, तो नितळ जा. आनी अशें म्हणना फुडें ताचें कोड नाच जालें आनी तो नितळ जालो. जेजून ताका वेगीस धाडलो आनी कोरायन म्हणलें, पळय कोणाकूच तूं सांगू नाका, पूण वच आनी तुजें आंग याज्ञिकांक दाखय आनी तूं नितळ जालाय म्हूण सगळ्यांक गोवायकीची खुणां दिवंक मोयजेसान फरमायल्लें दान भेटय. तो गेलो पूण ही खबर अशे भाशेन परगटूंक आनी सगळ्यांक सांगूंक लागलो की जेजूच्यान उकते खंयच्याच नगरांत वचूंक जायना जालें आनी भायर एक सुऱ्या सुवातेर ताका रावचें पडलें. तरी आसतना सगळे कडेचो लोक ताचेशी येतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता.